हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, पयलीं स्वाती तुमकां सगळ्यांक गुड मॉर्निंग म्हणटा म्हाज्या गोंयकार भावांक. राती मरे हांवें 2-3 व्हिडियो पळयले मरे, आनी खरेंच मरे ह्या रामाक लागून झेम पडना जाली. खरेंच तुका सांगता. केन्ना म्हळ्यार उठ्ठलो आनी केन्ना म्हळ्यार व्हिडियो काडटलो आनी ह्या लोकांक दाखयतलो म्हणे हेंच्यांनी कितें कितें उलयलां तें सगळें पळयलां हांवें, सगळें पळयलां. आनी रामा मरे आयज 3 दीस जाले भायर सरलो हॉस्पिटलांतसून. ताका स्टेच दिलो आनी ताका घरा वच सांगलें दोतोरान. आनी भायर येवन मरे रिपोर्टरान ताका विचारलें, रामा तूं कितें उलोवंक सोदताय? रडलो बाबा, रडलो, दुकानी रडलो, पांयां पडलो आनी सांगलें सगल्या गोंयकारांक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी दोतोरांक, नर्शीक आनी मिडियाक सगळ्यांक पांयां पडलेलो. रडलो बाबा. दूख आमकां सारकें वायट दिसलें ह्या मनशाक अशी घटना घडली म्हणून. सारकेंच थंय हांव मरे देवा आमी मरे रामाक लागून खरेंच मागता बाबा ताका बरे भाशेन एकदां घरा पावोनी म्हणून. हें जालें. रामान कितें आहा तें सगळें सांगलें. ह्या पयलीं 5 काय 6 दीस जाले सुमार तेंचे कडेन रिपोर्ट घेतलो, रिकॉर्डिंग केलें आनी रिकॉर्डिंग करतना पुलिसाच्या हातीन आनी आमच्या हातीन आनी हे मिडियाच्या हातीन कशें पावलें म्हणून रॉंग दिला म्हणून तेजी भायर येयलें आनी बायलेन सांगलें हें सगळें रॉंग म्हणून, पुलीस कांयच पळयना म्हणून. सारकें रामा तुजें. कित्याक जाणाय मरे, तूं गोंयाक लागून झगडटाय, खंय खंय विशय आहा तो मांडटाय, हे काडटा म्हणून हे तुका मार पडली. हे आमच्यान मरे सोंसूंक जायना जालें रे बाबा, खरेंच रे. आनी हे तोंडान उलयता पळय, तोंडान कशें उलयता तें फुडलें सांगता तुमकां हांव. जालें. रामान सारकें सांगलें आमकां पुलिसाची भरोसा ना म्हणून, कोणाचोच भरोसा ना म्हणून. आपल्या मनान भितर आहा तें आपणें दवरला. जेन्ना टायम येतलो तेन्ना आपूण भायर काडटलो म्हणून तरी आसतना तेणी सांगलें. हे मारला तेजें नांव उलयताले न्हू ते मारता मारता राखणदाराक तूं हो जालाय, तूं हो आनी कितें आनी आमच्या आमदाराक गाय सोदा हितून कळटा, हितून कोण तो म्हणून न्हू. आनी तूं वावूर ना न्हू. जालें. सीएमाचें नांव सांगलें तेणीन, आमच्या रवणकडेचें नांव सांगलें, तेणें अशें केलां म्हणून. आनी हेच तोंडान कितें सांगता मरे, बारीक म्हणटा ते. अरे बारीक म्हणटा तो मनीस न्हू, ते सुणे रे सीएम, सुणे ते. हे तेणी सांगलें पुलीस हांव कारवाई करतलें. तुजे होम मिनिस्टर आसून तुजें झेर जाला मरे, तुजें कांयच फायदो ना मरे. अरे तुमी ताका कोणाक भितर उडयल्या न्हू. रामा हेंकां मरे सोडूं नाकाय. हे मरे तोंडान वो केल्या शिवाय मरे भायर हेंकां सोडूं नाका. हेंकां जाता तितलें मरे तुमी रामा हेंकां जाता तितलें मरे फाशी दिवपाची मरे आनी थंयच काबार करपाचें. हेंकां सोडपाचें न्हू. आं सोडपाचें न्हू हेंकां. हो मास्टरमायंड कोण आहा न्हू तो, ताका जर तुमी धरून दिना जाल्यार मरे आख्खे गोंयकार उठोन मरे तुमकां कितें तें दाखयता. तुमी लास्ट कोणाक धरलो? सेनेटाक धरलो. रामाची तुमी कारवाय केली, सगळें व्हरून घेतलें. ह्या मनशाची तुमी पुलिसांनी घेतले तेजी घेवंक ना. घेतले कित्याक? अरे होम मिनिस्टर तुमचे, पुलीस तेंचे, सीएम तेंचो, सरकार तेंचो आनी हे तेंचे. आनी दोग जाणांचें नांव घेतलें न्हू. एक प्रमोद सावंत आनी रोहन खंवटे. पळय आं, रोहन खंवटेक एक रिपोर्टान विचारलें हे तुजें रामा तुजें नांव घेता म्हणून. तो सांगता कितें, हे कोणी मारूंक येयल्या न्हू तांकां रोखडें धरलें म्हणटा. धरलें जाल्यार आयज हे कित्याक ताका कोण मारलें ताका धरून दिना, कित्याक सापडून दिना. तुमी ना म्हणटा मरे. बरें. दुसरें कितें म्हणटा न्हू, सीएम खंय खबरेक गेलो, खबर गेल्ली तेन्ना खंय तेणें उलोवंक ना सीएम आहा म्हणून. अरे तेजी सुद्दूच सारकी नासली, तेजी तोपेत सारकी नासली. तुवें ताका पळोवंक ना कितलो मार पडला तो. आं असलो मार कोणाक दुस्मानाक मेळो नाका आनी तुजे फॅमिलीकूय मेळो नाका म्हणटा हांव. कोण मरे तुजे फॅमिलीकूय असलो मार मेळो नाका. गोंयकारांनी सोंसलें तें सोंसलें. जेन्ना तूं कितें म्हणटा आतां परत तेणी म्हणटा पळय रोहन खंवटे, आयज तूं गोंयचो टुरिजम मिनिस्टर आनी तुका रायट आहा कोणाकूय कितें जालें जाल्यार तुवें वचोन
तेची खबर घेवंक जाय म्हणून. तूं सांगताय कितें रामान म्हणटा बर्थडे केली म्हणटा केक खाल्ली म्हणटा बरीच खाल्ली म्हणटा केक. अरे रोहन खोटे आयज ताका इतलो माल लाता तुमी पळयलो आसतले आनी तो सिदीर नासलो जाग्यार नासलो तेजी तकली चलना नासली कांय करना नासली. त्या हिसपान चिंतूंक जाय आसलें बाबा रामा आपूण तुजे बर्थडेक येता केक घेवन वीश करता तुका तेन्नाच तुका वालोर आसलो नाजाल्यार आयज तुका वालोर ना. कित्याक जाणाय मरे हेंकां कोणाक धाडला मारून न्हू हेंची नांवां पिड्यार जातली म्हणून हेंकां कोट्यांनी पयशे दिताले आपले बाबा नांव सांगू नाका म्हणून. देव मरे न्ही जावंक ना देव जावका हो कापेश्वर मरे जे कोणाक रामान कितें केलां न्हू ताका मरे दाखयतलोच जेन्ना माप पडतकूच दाखयतलोच दाखयल्यार हे सुटचें ना. ताणें मरे अशें तुमी कारस्थानां करताय कोण बरें कितें उलयल्यार ताका चेपता तुमी तोरांक चेपलेल्या भशेन आवाज काडूंक दिना. तुमी जर सारके आसलेले आयज जाल्यार कोण एक्टिव्हिस्ट उलयचे नासले बाबा हे बाबतीन बरें केलें म्हणटलेले गोंयकारांक लागून. तुमी कितें बरें केलें तें दाखया रे तुमी. तिणें अभिषेक हाडलो आपणा घर म्हणी केले दोंगर खाल्लो शेतां खाल्ली भाटां खाल्ली कोणाक जॉब तुमी दिना रस्ते पाड पडले थंयसर आनी असले ट्युरिजम तुमी गोंयांत चलयताले लोकांक मारून लोकांक फोंडान घालून रस्ते तुमचे सारक्या हेचेर नदर मारा. बेश्टेर उलोवनाकाय तेच आनी ते तुमचे उलयले जाता पळय जेन्ना रामाची खबर घेवंक ना तुमी तो श्रीपाद नायक खंयसर उठोवन येयलो पळय. अरे हो खद्यार आमचो गोंयचो आनी मान बी देल्ली वचोन जाल्यार गोंयचे एक हिशोब मानना मरे. आनी आतां येयलो तेजेर हे आरोप घालता म्हणून येतली तूं दारांनी भोंवंक येतली तेन्ना तुमकां आमी सांगतले कितें तें एक तुमी हिशोब मांडला जाल्यार गोंयचे सांगा रे तुमी. खंयच्या तोंडान तुमी उलयता आनी तो मोहीन गुजिलो आहा तो आमचो सरकार खंय बरो. अरे तूं फार्म हावसान एका चेडवाक घेवन गेल्लो तेन्ना तुका सीएमान सारको गेलो म्हणून तूं तेची फावर घेता येता. तुवें गोंयचे पाड घातले मरे धोळडिऱ्या आमकां टॅक्सीकारांक आख्या फोंडान घेतले मरे धोळडिऱ्या आनी तोंड घेवन उलय सांगनाय. आयज तूं मायग्रेनाचो लिडर जालाय मरे. आयज बिर्ला कंपनी कडेन पळय सगळे लिडर जागे तुवें घाल्ल्या तोरा मरे तुवें कायदो केला मरे आपणा घर म्हणून फोटकिरी आनी तुमी गोंय काबार केले तुमकां लज आहा रे. आनी वयले म्हणटाय तुमी हेका लागून पॉलिटिक्स लागून अहें जालें तहें जालें कोणी काय पॉलिटिकाक करूंक ना. हितून कळटा रामाक कोणी मारला तो सारकें कळटलें कोण तो. चलो बाबा देव बरें करून तुमकां सगळ्या गोंयकारांक आनी रामाचे जाला ते आमी ओगी रावचे ना आमी अशेंच उलयताले या बरें मरे हांवें मरे हिंदू समाजाचो नायक समाजाचो बरें मरे आनी तो बाबडो एसटी समाजाचो आनी हो श्रीपाद नायक समाजाचो तेणी आमचे आयजून पासून मरे कोणाचे राम सावंत तुका आतां निमाणें सांगता पांय पडोन तुमी मरे देवा राजमिनो दिया तुमी आनी काबार करा नाजाल्यार मरे व्हडले रोखडे जातले गोंयांत म्हाका दिसता तुमकां लागून. अरे थंय मोदी 10 लाखाचो सूट घालून भोंवताय आनी म्हाका दिसता तूं 5 लाखाचे घालताय आमच्या टॅक्साच्या पयशाचेर आनी तुमी जगता आनी गोंयकारांक रस्त्यार उडयल्या. हय मरे आमचो गांधी जाणा मरे गांधी बावडे हे देशाक लागून आयज झगडलो इंडियेचो बावटो सोडोवपाक. हय मरे काश्ट नेसून भोंवतालो तो तेजे कडेन भरपूर आहले न्हेसपाक पूण मरे तो आपूण काश्ट नासून भोंवतालो ताका वालोर आहलो पूण आतां आमकां वालोर ना. आमचे काबार करून उडयले ते तुमच्या सरकारान गांधीन सांबाळले. अरे हे तुका हांव हेचें दिता प्लीज आनी एकदां सांगता तूं मरे रिजायन दी आनी सुशेगाद घरा बस. चलयतलो कोण चलोवंक जाय सरकार चलयतलो गोंयचे. चल प्लीज चल देव बरें करूं.